सगळ्यांक नमस्कार आणि नमस्कार. सगळ्यांक येवकार आणि माये मोगाचो नमस्कार. जसं खूप दिसांनी आमी मेळटा आणि कोरोना खातीर प्रत्येकाच्या मनात भीती आसा आणि भीती आसपाकूच जाय, कारण ताचेर वखद येवना आणि सबंद भारतांत तो पसरत आसा, गोंयांतूय पसरला आणि UK सारक्या देशांत, स्पेन, UK ह्या सारक्या देशांत दुसरो सेकंड हें चालू जाल्लो आसा आणि ताजो इम्पॅक्ट कितलो जातलो हें कोणाक खबर ना. ऑन एन एवरेज 2000 लोक विकली मरतले अशें तांणी हें काडलेलें आसा UK सारक्या कंट्रीन. आनी तें जर जायत जाल्यार गोंयांत आनी भारतांत आमकां चड केअर घेवपाक जाय अशें दिसता. आज प्रामुख्यान हांव जर तुमच्या मुखार आयला तो मगो पक्ष आनी संघटना. मगो पक्ष आनी संघटना आनी मुखार आमी कशे वतले हाजे विशीं उलोवपाक. मित्रांनो, मगो पक्ष हो खूब जुनो. स्वातंत्र्या नंतर 1963 जर गोंयांत खंयच्याय पक्षान राज्य केलें आसत जाल्यार तें मगो पक्षान केलें. प्रत्येकाच्या काळजांत आशिल्लो हो पक्ष, प्रत्येकाच्या मनांतल्यान ह्या पक्षाक प्रेम आसा. पूण काही तांत्रीक आनी काही लोकांक लागून ह्या पक्षाची वाताहत जाली. हें हांवें तुमकां सांगपाची गरज ना. पूण तो पक्ष गेली 20 वर्सां हांवें म्हज्या हातांतल्यान आनी म्हज्या बरोबर जी कमिटी आसा, मागीर तो नारायण सावंत आसूं किंवा प्रताप फडते आसूं किंवा नरेश गावडे आसूं किंवा दिवकार आसूं किंवा दीपक ढवळीकर आसूं, ह्यांनी सातत्यान प्रयत्न करून म्हार्दोळकार, तेली ह्या सगळ्यांनी मेळून आनी सगळ्यांचो चड आशिर्वाद आमच्या गजानन तिरू नायकाचो ह्या पक्षाक आसा. आनी ह्या आशिर्वादान आमी मुखार सरता आसतना आजून बसून विधानसभेत उरल्या. म्हाका खूब जाणांनी फाटल्या कितल्याशाच दिसांत प्रश्न केलो की इतर पक्ष आपली प्रत्येक मतदारसंघात वेगवेगळी नीती तयार करता, वेगळे वेगळे लोक पक्षांत घेता आनी मुखार वता, तुमी ओगी कितें आसताय म्हणून. मित्रांनो, मगो पक्षाक नीतिमूल्य आशिल्लो पक्ष आनी नीतिमूल्य आशिल्लो पक्ष जेन्ना आसता तेन्ना कोणाकूय घेता आसतना आतां विचार करपाची आवश्यकता आसा अशें म्हाका दिसपाक लागता. कारण आमी घेतिल्ले फाटल्या फावटी आमी बाबू आसगांवकाराक घेतिल्लो, तो आमकां दगो दिवन गेलो. इतर काही लोक आमकां दगो दिवन गेले. तांकां हांव ब्लेम करना, कारण ते पयल्याच फावटी आमदार जाल्ले. पूण तरी आसतना मगो पक्ष खिळखिळो करपाक जे इतर पक्ष कारणीभूत आसा ताचे पेक्षा आमचे लोकूच, मगो पक्षान मोठे जाल्ले लोकूच चड आसा अशें म्हाका दिसता. ह्या मगो पक्षान गोंयचे कितलेशेच मुख्यमंत्री दिले, कितलेशेच बरे लिडर दिले. आज ते इतर पक्षांतूय आसा आनी थोडे घरय गेले, त्या बद्दल दुमात ना. पूण परत एकदां हो मगो पक्ष बांदपा खातीर आमी येता त्या पाडव्याक सुरवात करता आनी आमी अशें ठरयलां की जाता तितलो युवा वर्गाक ह्या फावटी आमच्या पक्षाक सांबाळून घेवपाचें. मतदारसंघात कॅन्डिडेटाची निवड करता आसतना आमची एक कमिटी आमी काडिल्ली आसा. ती कमिटीचे अध्यक्ष आसा बाब दीपक ढवळीकर आनी ताच्या अंडर आमी सबंद मतदारसंघांनी युवा कार्यकर्त्यांक जागृताय दितले. आनी ह्या युवा कार्यकर्त्यांक जागृताय दिता आसतना मगो पक्षान 17 वर्सां केल्लें काम, त्या नंतर आयिल्ले काँग्रेस पक्षान 20 वर्सां काय 18 वर्सां कितें केलें काम, आनी त्या नंतर लोकांनी पळयलें भारतीय जनता पक्षाचें काम. हें काम जर पळयत
जाल्यार नक्कीच युवा वर्ग हो आज शिक्षीत आसा. पयलीं आमच्या वेळार युवा वर्ग अशिक्षीत कमी शिक्षीत आशिल्लो. हांव अशिक्षीत म्हणना, कमी शिक्षीत आशिल्लो. पूण आजचो युवा वर्ग जो आसा तो शिक्षीत आसा आनी त्या खातीर तांकां हें लक्षांत घेवपाक वेळ वचचो ना. आनी त्या खातीरूच मोगो पक्ष नव्या नेटान ह्या येता त्या 2022च्या निवडणुकेक आमी मोठ्या प्रमाणात मुखार सरतले ह्या बद्दल ना. खूब जाण खूब प्रश्न करता की इतलें करून तुमचे मागीर मोगो पक्षांतले मनीस गेले जाल्यार निवडून येवं. हो प्रश्न सदांच आसता. पत्रकारूय करता, जाणटे लोक करता, नेणटे लोक करता, उच्च शिक्षीत लोक करता. पूण शेवट जर तर हेका अर्थ ना. हांव सदांच म्हणटा खंयच्याय पक्षाक 21 आमदार निवडून दिया आनी 21 आमदार खंयच्याय पक्षाक निवडून दिलो की एकामेकाचो सपोर्ट मागीर करपाची गरज ना. ते म्हाकाच प्रश्न खूब जाणांनी विचारल्यात, तूं आज भारतीय जनता पक्षाक सपोर्ट दिलो, काल तुवें मोगो पक्षान काँग्रेसीक सपोर्ट दिलो. तें करचें पडटा, ना जाल्यार 5 वर्सांत 3 फावटी इलेक्शनां जातलीं. हें न करपा खातीर अशें सपोर्ट दिवचें पडटा. आनी त्या खातीरूच जेन्ना आमी आतां ठरयता की प्रत्येक मतदारसंघात काम करपाचें जाल्यार ते 40 मतदारसंघात जर आमी काम करतले आसत जाल्यार आमचे कडेन युवा वर्ग जाय. आनी त्या खातीर आमचो प्रयत्न येता त्या पाडव्या दिसाच्यान आमचो प्रयत्न चालू आसा. आमी प्रत्येक मतदारसंघात येतले, कारण आमकां खबर आसा काही मतदारसंघात आमचो सादो कार्यकर्तो सुद्दां ना. पूण आमी मन बसून काम करून दाखोवन दितले की थंय आमचे कार्यकर्ते तयार जातले, थंय आमचे लिडर तयार जातले, यंग जनरेशन तयार जातले. आनी शक्यतो ज्यांनी मोगो पक्षाक फटयल्या, आपल्या मोगो पक्षांतल्यान जे मनीस गेले, त्रास केले मोगो पक्षाक, तांकां आमी कुशीन धरपाचो आमचो प्रयत्न आसता. आनी त्या खातीरूच आजची ही पत्रकार परिशद घेता आसतना आमचें ध्येय आनी धोरण मोगो पक्षाचें जाहीर करता आसतना आमी प्रत्येक मतदारसंघात युवा वर्गाक मुखार काडपा खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो. बरो शिक्षीत उमेदवार दिवपाचो प्रयत्न आसतलो. आनी त्याच प्रमाणे जर आमकां कदाचित शिक्षीत बरो उमेदवार पूण विनीत उमेदवार आमकां जर बरो मेळटा यंग, जाल्यार ताकाय आमी जो बिझनेसमॅन आसा किंवा इतर हातूंत काम करता ताकाय आमी बरे तरेन वयर काडपाचो प्रयत्न करता. खूब जाण प्रश्न करता की तुमकां हें शक्य आसा. अशक्य कांयच ना. शेवट संघटना मजबूत करप हें प्रत्येक पक्ष कार्यकारिणीचें काम आसा. आनी पक्ष कार्यकारिणी जर जिवंत उरतली जाल्यार पक्षाच्या संघटनेत प्रत्येक मतदारसंघात वचून काम करप, तेन्नाच पक्ष संघटना जी आसा ती जिवीत उरता. आनी त्या खातीरूच तो प्रयत्न मोगो पक्ष येता ते पाडव्याच्यान चालू करतलो आनी प्रत्येक मतदारसंघात वतलो. दुसरी गजाल आसा, आमचे 17 उमेदवार जिल्हा पंचायतीक उबे रावले आनी जिल्हा पंचायत 25 नोव्हेंबर ते 5 डिसेंबर ह्या भितर केन्ना एक दीस जातली. आनी ह्या दीस हे जे 17 उमेदवार आनी 2 आमचे कोण पक्षाक आमी सपोर्ट केला त्या सगळ्यांक आमी निवडून हाडपाचो प्रयत्न करतले. सामको मन बसून आमी तांचें काम करतले. आनी प्रत्येक जो युवा वर्ग आतां आमी जो घेवपाक पळयता तांकांय सांगतले की हे जे जिल्हा पंचायत सदस्य आमी दवरिल्ले आसा तांकां निवडून हाडपाक तें कर्तव्य आमकां करपाक जाय. ह्या शिवाय योजना विशीं माहिती दिता आसतना काही गोष्टी ज्यो मोगो पक्षान पयलीं पसून केल्यो, कारण इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करता आसतनाच म्हादय राखपाचें काम ह्या मोगो पक्षान 1978 पर्यंत मोगो पक्ष आशिल्लो तो पर्यंत करीत आशिल्ले. 73 तो प्रॉब्लेम चालू जाल्लो. कळसा बंडोरा प्रोजेक्ट 1972 चालू करपाचें थारायलें. पूण मोगो पक्षाक लागून 1978 पर्यंत तांकां हें काम करपाक दिवना. पूण जेन्ना काँग्रेस आयली तेन्ना तांचें इल्लें इल्लें काम चालू जालें. सेंट्रलाक काँग्रेस आशिल्ली, गोंयांत काँग्रेस आशिल्ली, तेन्ना हें चालू जालें. आनी आतां तर भारतीय जनता पक्ष आसा, ही नदी आमच्या गेल्ल्यान जमा आसा. ते उलयता की आमी 61 धरणां बांदतले म्हणून. हांव चॅलेंज करता तांकां की 61 धरणांतली जवळ जवळ 15 धरणां फॉरेस्ट एनवायरमेंट आनी ग्रीन ट्रिब्युनलान नाकारतले.
कारण ऑलरेडी जे फोंडे सायडीन एक धरण त्यांनी बांदपाचें ठरयिल्लें शिरोडा मतदारसंघात, ताका जो रिपोर्ट आयलो तो नेगेटीव आयिल्लो. हें सादारण 1985तले गजाली सांगता, 85-86. म्हाका दिसता ह्या मुख्यमंत्र्याक ते खबर सुद्दां आसचेना निरंकाल बेतोडा ह्या भागात. आनी त्या खातीर ही जी धरणां त्या वेळार ती दाखयली ती म्हाका दिसना ही धरणां ते बांदतले अशें. पूण ह्यातूंत जर कितें आतां मुखार तजवीज करपाची आवश्यकता आसा ती आमच्या भारतीय जनता पक्षा कडेनूय जावची ना आनी आमच्या काँग्रेसी कडेन जावची ना अशें म्हाका दिसता. आनी त्या खातीर परत एकदां मगो पक्षाची गोंयांत गरज आसा हें आमी प्रत्येकान लक्षांत दवरपाक जाय. होच प्रश्न ना, आज रेल्वे ट्रॅकाक लागून झगडटा, डबल रेल्वे ट्रॅक. आज काँग्रेसीचे लोक रस्त्यार उतरल्या, बाकीच्या पक्षाचे लोक रस्त्यार उतरल्या, BJPचे लोक रस्त्यार उतरल्या. हो डबल ट्रॅक जो आसा तो 346 किलोमिटर वीच स्टार्ट्स फ्रॉम कर्नाटका एंड्स एट मार्मुगोवा. तातूंतलो फक्त 60 किलोमिटर जो डबल ट्रॅक आसा तो गोंयांत येता. आमी काल सहज इंटरव्यू वाचलो, ज्या इंटरव्यू कोकण रेल्वे साऊथ वेस्टर्न रेल्वेची जी हांगा बायल इन्चार्ज आसा तिचो, आनी तिणें त्या इंटरव्यूक कितें सांगलां की 50% जमीन एक्वायर जाल्या. म्हजो गव्हर्मेंटाक प्रश्न आसा, जेन्ना 50% जमीन एक्वायर जाल्या तेन्ना गोंयांत हो प्रोजेक्ट आतां कसो चालू जालो? कारण सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो रूल आसा 70% जमीन एक्वायर जर जाली आसत जाल्यार फुडली प्रोसेस एक्झिक्युशन प्रोसेस तुम्ही स्टार्ट करूं शकता. आनी ताणी कितें केलां, ताणी कर्नाटकांत ही जमीन घातिल्ल्या कारणान ती 70% दाखयल्या. हाचे वयल्यानूच गोवा गव्हर्मेंट खंय शेणलो तें पळया. हाणी जरी कितलोय प्रयत्न केलो हो प्रोजेक्ट चालू जातलो. दुसरो काल निलेश काब्राल उलयलो की आय वील नॉट अलाव 11.4 मिलियन टन्स, मोर दॅन 11.4 मिलियन टन्स कोल टू कम एट MPT. हांव चॅलेंज करता, कारण तांचो एस्टिमेटेड एज ऑन टुडे इज 24.11 मिलियन टन्स. आनी तांणी सांगलां की MPT जर सर्वायव जातले आसत जाल्यार हो कोल हांगा येवपाची गरज आसा. म्हाका याद जाता ती 2012 पयलीं जे मायनींग चालू जाल्लें. मित्रांनो, हांव सदांच उलयतालो, एसेंब्लींत सुद्दां हांवें प्रश्न काडला की गोंयांत जर 35.81 मिलियन टन्स NOC आसा मायनींग काडपाक, जाल्यार तुमी 65 मिलियन टन्स कशे काडटा? पर इयर 35.85 मिलियन टन जे मायनींग आशिल्ले ते ह्या लोकांनी 65.18 मिलियन टन काडले. आनी त्या खातीरूच मायनींग बंद जालें, कारण केवोस जालो सगळे रस्त्यांनी. भुरगे इस्कोला पावूंक शकले ना, एक्सिडेंट जावपाक लागले, मेळत तशे मीन ट्रकांनी भरपाक लागले. आनी त्या खातीर हें खंय ना खंय तरी बंद करपाक जाय हें सरकारांतले काही लोकांक कळपाक जाय. आनी तेन्ना हें हातांतल्यान गेल्या नंतर हे गोश्टी, आनी ह्यो गोश्टी मगो पक्ष जेन्ना सरकार आशिल्लें तेन्ना असल्यो गोश्टी केन्नाच जाल्यो. ह्यो गोश्टी करता आसतना जो मुख्यमंत्री म्हणून आसता ताणें खंबीर आसपाक जाय. हो मुख्यमंत्री खंबीर आसा हें तुमी सांगपाचें. म्हाका सांग, आज सकाळीं घेतिल्ले मिटिंगांत काल 30 जाण तांच्या पार्टींतले उलयल्या की IIT आमी शिफ्ट करपाक जाय. मित्रांनो, IIT फर्मागुडेर येवची हें पयलीं बसून हांव म्हणत आसा. जाय जाल्यार FAR वाडया. तुमचे कडेन जर जमीन ना, 2 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन फर्मागुडेर एवेलेबल आसा एट दीस मोमेंट. तुमकां जाय जाल्यार 2 FAR तुमी मेळत तसो विकता. वाय नॉट यू गीव फॉर प्रोजेक्ट लायक IIT 2 FAR तांकां बांदून दिते. आनी जो कितें कमी पडटा आनी 10-15 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन फर्मागुडी एवेलेबल आसा, इजिली करून एक्वायर करा. प्रोसेस आसा म्हणजे आमकांय कळटा प्रोसेस आसा. आनी हें डे 1. आनी जेन्ना IITचें फावंडेशन स्टोन आनी जी सुरवात गोंयांत जाला तेन्ना हांव आसा, माननीय त्या वेळा वयले मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर आसा, प्रकाश जावडेकर आसा. आनी त्या वेळार हांवें स्वता सुद्दां वॉच केल्लो की IIT
तुम्ही इंजिनियरींग कॉलेज कॅम्पसातूच मोठी करची. दोन्ही प्रोजेक्ट गोवा इंजिनियरींग कॉलेज आणि IIT आमकां जाय, आमकां गरज आसा. आणि NIT तुमी जर कुंकळ्ळेत वता आसा ती गोवा इंजिनियरींग कॉलेज कॅम्पसा आसा. आज पयर तांचो 4th इयर स्टुडंट पयलो आयलो गोवा IITचो, गोवा NITचो. आणि हे सगळें खबर आसतना किंवा म्हाका दिसता कशें म्हणटा कानार पांगरूण घालप आनी दोळे मुखार हात दवरप, म्हणजे आसा तेही दिसना आनी कोण उलयले जाल्यार आयकुपाची गरज ना. अशी परिस्थिती आज ह्या सरकाराची जाल्ली आसा. सरकाराच्यो चुको लोकांच्या माथ्यार मारून हे सरकार भारतीय जनता पक्षाचें कितें करपाक सोदता कारण ही चूक आज एक जायत आसा आनी ताका ते ब्लेम करता दुसऱ्याक. जो रेल्वे डबल ट्रॅक आयलो पळय 2011 सेंटरा एप्रूव जाला. 2011 सेंटरा एप्रूव जाला आसतना तेन्ना UPA गव्हर्मेंट थंय आशिल्लें आनी गोंयांत काँग्रेस गव्हर्मेंट आशिल्लें. आतां ह्यो सगळ्यो गोश्टी खबर आसतना तुमी आज रस्त्यार 2000 कोटीचें टेंडर काडलां नॉर्थाच्या आमच्या कर्नाटक सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आनी 2000 कोटीचें काम हें चालू आसा. जवळ जवळ 280 किलोमिटर ट्रॅक डबल ट्रॅक ऑलरेडी कंप्लीट जाला. फक्त 60 किलोमिटर आणि 30 किलोमिटर फ्रॉम कर्नाटका सेक्शन 90 किलोमिटर ट्रॅक उरता. आणि हे सगळे खबर आसतना तुमी काय उलयना. निलेश काब्राला सारको म्हणटा की 11.2 मिलियन टन्स त्याच्या वयर आमी NOC दिवचे ना. तुमचे NOC ते रावना. एकदा MPT गोंयांत आयली आनी रेल्वे चालू जाली की रेल्वेचो मालकी हक्क हो तुमचे कडेन ना. MPTचो मालकी हक्क तुमचे कडेन ना. यू कांट स्टॉप इट. जशें नॅशनल हायवे यू कांट स्टॉप इट. आनी कोणाक ते कितें सांगता. दुसरी गजाल, जेन्ना हो कोल हांगा येता आमी कितलेशेच म्हणजे थंय टर्मिनलार प्रॉब्लेम जाता तो टर्मिनल सारको करा. विधानसभेत ह्या कोलाचेर जवळ जवळ एक तास चर्चा जाल्या. एक तास चर्चा जावन आजून त्यो फेसिलिटीज MPT कित्याक तयार करना. आनी MPTन हें जर कंट्रोल केलें आसत लोकांक कसो त्रास जावंक शकता. हाजो अर्थ तुमकां 24 मिलियन टन्स फुडल्या वर्साच्यान कोल हाडपाक जाय आनी तो ओपन तुमकां रेल्वे रुटांतल्यान मेळपाक जाय. आनी हें करता आसतना मोगो पक्षाची डेफिनेटली गोंयकारांक याद जातली. कारण मोगो पक्ष आज एक स्टेटमेंट जावन वाचलो की 1949तल्यान कोल गोंयांत येता. आमकांय खबर आसा 1949तल्यान कोल कसो येतालो कितें आनी तो कितलो येतालो. तो टनांनी येतालो, मिलियन टनांनी न्हय. ताचेर उलोवपाक जाय. आज येता तो कोल मिलियन टनांनी येता आनी तेन्ना येतालो कारण थर्मल पावर प्रोजेक्ट इज ओन्ली इन कर्नाटका. हायड्रो पावर प्रोजेक्टा हो कोल लागना आमकां कोल लागता तो थर्मल पावर प्रोजेक्टा. आनी थर्मल पावर प्रोजेक्ट जर चलतले आनी लायट जर आमकां मेळटली आनी लायट जर आमकां मेळना कारण आमी थंयच्यान आनी बाकी कडच्यान लायट घेता आनी मॅक्झिमम लायट आमकां जी मेळटा पावर ती थर्मल प्रोजेक्टा वयल्यान. हायड्रो प्रोजेक्टार आमकां लायट मेळना कारण उदकाचो प्रॉब्लेम आमकां आसा. हें सगळ्यांक खबर आसा. जांकां टॅक्निकल नॉलेज आसा तांकां ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसा. पूण ह्यो सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जेन्ना तुमी दिता तेन्ना ह्या लोकांक पर्यंत तुमी पावयना. आनी ह्या खातीरूच मोगो पक्षाची अत्यंत आवश्यकता परत एकदा गोंयांत आसा. 17 वर्सां राज्य केल्लें मोगो पक्षान तुमी पळयात. त्यानंतर 18 वर्सां राज्य केल्लें काँग्रेसीचें राज्य तुमी पळयात. आनी फ्रॉम 2000 आज पर्यंत जे भारतीय जनता पक्ष राज्य करता ताजेर तुमी पळयात. आज एकवाच्यता ना. सरकारांत एकवाच्यता आसची पडटा खंयी वतला जाल्यार. मुख्यमंत्रीच एकवाच्यता ना. पयलीं सांगलें ताणें 1000 जॉब दिता, मागीर सांगलें 5000 एसेंब्लींत भाशणांत सांगलें ताणें 5000 जॉब आपूण दिता. आज 5 आनी 1 6 जाले. काल ताणें सांगलो 11000 जॉब दिता. 6 आनी 11 17,000 जॉब ताणें दिवपाक जाय. तो उलयले त्या प्रमाणे ताणें सांगचें
लोकांक खरें कितले जॉब तो दितलो काय फटयतलो. लोकांक फटोवपाक वेळ ना, लोक विसरता, तोही जाणा लोक रोखडे विसरता म्हणून. कारण 17 वर्सां राज्य केल्लें एमजीन लोक परत विसरले फुडल्या 40 वर्सां. आनी त्या खातीर गोंयचें नुकसान जालां. कारण तुमी खंयचोय गोंयचो मेन प्रोजेक्ट काडा, मोगो पक्षान केला. धरणां कोणी मारली, मोगो पक्षान मारली. कंप्लिटली काँग्रेसच्या हातूंत जाली. 44 जालें एक धरण. एक धरण पयशांत कंप्लीट जालें सांग्या वयलें. पूण ताची जी सुरवात जाल्ली ती 1968 चालू जाली ह्या धरणांची. पयले वॉटर प्रोजेक्ट कोणी तयार केले, मोगो पक्षान तयार केले. पयलो वॉटर प्रोजेक्ट 8 MLDचो फक्त ओपाक आशिल्लो 1948 पुर्तुगाल गव्हर्मेंटान केलो, पुर्तुगीजान. त्या नंतर दुसरो जो आमी केलो तो 40 MLD 2 प्रोजेक्ट केले, ते मोगो पक्षाच्या कारकिर्दींत केले. आणि त्यानंतर वाडीव हे चालू जाले सगळे कडेन. काल तुम्ही एक लक्षात हाडा, कनाल निवळ करपाक एके वटेन 1.62 करोड दिल्या आनी दुसरे वटेन कितले तरी 1 करोड दिला. हांव ताजे बरोबर ह्या 30 किलोमिटर चलपाक तयार आसा. मुख्यमंत्री जर येता आसत ताणें म्हाका आपोवचो. कारण हें उदक खंय खंय व्हांवता आनी खंय खंय पिड्ड्यार जाता हें म्हजे बरोबर येवन दाखोवचें. हे फक्त दोळ्यांक हें घालपाक आमकां सांगलां. आनी इतल्या पयशांनी तें जायना. खरेंच जर कनाल तुका सारकें करपाचें आसा जाल्यार म्हजे बरोबर यो, आमी चलुया 30 किलोमिटर. आय एम रेडी 30 किलोमिटर चलपाक. म्हणजे कळटलें कनाल कितें परिस्थिती जाल्या त्यो. अर्दे मदीं कनाल सादारण 20-20 मिटर नाच. तेही तुका दाखयता. जें उदक कुंकळे सारके इंडस्ट्रियल इस्टेटीत मेळत तशें व्हांवता आतां नोव्हेंबराच्यान, तेही तुका दाखयता. थंय अग्रिकल्चर दोनूय सायडीन काडा रिजर्व आसा. जो आमचो रावळ फोंड पर्यंत कनाल आयला सांग्या वयल्यान, तो दोनूय सायडीनी काडा जमीन रिजर्व आसा. आज पर्यंत कोणीच खंयच्याच गव्हर्मेंटान करूना. 1980 हें काम मोगो पक्षान केल्लें. रिजर्व जी जमीन अग्रिकल्चरा खातीर दवरपाची ती मोगो पक्षान दवरली. पूण त्या नंतर मोगो पक्ष गेल्या नंतर तुमी कितें केलें काँग्रेसीन आनी BJPन तें लोकांक सांगात. ह्या जमनीत कांयच आजून पसून करूना. ती जमीन तशी पडिल्ली आसा. हांव जाय जाल्यार एक दीस परेड काडून आय एम रेडी फ्रॉम रावळ फोंड टू. आनी रावळ फोंडांत तर सगळी पिड्ड्यार करून उडयल्या. जमीनूच पिड्ड्यार जाल्या आनी कनालूय पिड्ड्यार जाला. आत्मनिर्भर केन्ना जातले? शेतकऱ्याक तुमी हातभार लावपाक जाय. शेतकऱ्यांचे आजून पसून जे लॉस जाला पयलींच्या पावसांत आनी ताचे पयलींच्या पावसांत ते तुमी दिवना. जे शेतकऱ्याचे बांद फुटल्या ते बांद तुमी आजून बांदिना. जे शेतकऱ्यांनी मशिनां मागल्या ह्याची मळपाची आनी ह्याची कापणी करपाची, ती मशिनाची फायल जवळ जवळ 1.5 म्हयनो जालो अग्रिकल्चर मिनिस्टरा कडेन आसा. म्हणजे ह्या सगळ्या सारासार विचार केले नंतर आत्मनिर्भर भारत, आत्मनिर्भर गोंय, स्वयंपूर्ण गोंय तुमी कशें करतले म्हाका सांगात. फोंडें इनॉग्रेशना 50 वर्सां जालीं म्हणून डेरीचे तूं आयलो, तेवटेन सुमूल हाडली कोणी? गोंयचे टोटल दूद कितलें येता? 85,000 लिटर येता म्हणून ताणें सांगलां. म्हजे म्हायती प्रमाणे 78,000 येता. तुमच्या बरोबर गेल्या 50 वर्सांत आज पर्यंत गोवा गव्हर्मेंट फक्त 85,000 लिटर्स दूद मॅन्युफॅक्चर करता. आमचो रिक्वायरमेंट कितलो? आमचो रिक्वायरमेंट इज 2.39 इन ट्युरिजम. हे 2.39 lakhs लिटर पर डे. हे ट्युरिजम म्हणजे आतांचे सिजनाक. आनी सादारण 1.7 to 1.8 आमचे सिलेक्ट सिजन. जे 50 वर्सांत आमी 1.5 लाख लिटर दूद आजून बसून काडूंक शकले ना. थंय तो डिक्लेअर करता की येता ते एका वर्सांत ह्या गोल्डन जुबली कार्यक्रमाक एका वर्सांत आपूण हें दूद 1,50,000 दिता, करून दिता.
सारखं आहे. आम्ही अभिनंदन केला आणि त्याशिवाय सांगला की आमच्या घरात 2 गायो आसा. 2 लिटर दूध हांव डेली तुका एका वर्सा नंतर पावयता, बंगल्यार पावयता कोण सीएम आसता ताका. कारण हे अभिनंदन करपा सारकेंच हें आसा स्टेटमेंट. 1,50,000 लिटर दूध जर तूं एका वर्साक करू शकता, जे आज 78,000 ते 85 आसा, ताच्या हेच्या प्रमाणे 85, म्हज्या हेच्या प्रमाणे 78,000 येता, जाल्यार त्या मनशाचें अभिनंदन मुख्यमंत्र्याचें करपाकूच जाय आणि मगो पक्ष ती करतले. तर खंयचीय गोश्ट उलयता आसतना ती साकार कशी जातली हें पळोवपाची आवश्यकता आसा. संजीवनी साकार कारखानो काल सुद्दां तांचें आंदोलन जालां, आमकां पयशे मेळूना. तो पयलीं सहकार मंत्री आसतालो, तुमकां पयशे 10 तारीख पर्यंत मेळटले म्हणून ऑगस्टाचे सांगितले. अजून पसून तांकां पयशे ना. लयला साखर कारखान्याक ऊस घातला, ट्रान्सपोर्टाचे पयशे मोटर ट्रकवाल्यांक मेळूना. म्हणजे ह्या सगळ्या सारासार हे कोण? हे आत्मनिर्भरात येना, स्वयंपूर्णात हे येना, हे आमी विचार करपाक जाय. काय हे वेगळे ते वेगळे? सगळ्या गोष्टीचो सारासर विचार केल्या नंतर आज प्रत्येकाच्या मनान येतलें मगो पक्षान केल्लें काम, त्या वेळार केल्ले सगळे योजना अजून पसून कार्यान्वीत आसा. आज काही हे बंद उडोवपाक पळयता, फॉर एग्जाम्पल संजीवनी सहकारी कारखानो, पण तुमचे कट्टुला ना ते. हांव स्पश्ट सांगता, हांव असोच शब्द वापरता, तुमच्या कट्टुला ना. ज्या दिसा तुमी ही सहकारी साखर कारखानो बंद उडयतले त्या दिसा सावन भारतीय जनता पक्ष गोंयच्यान ना. हांव चॅलेंज करता. आणि हें जर जालें आसत जाल्यार लोक आनी शेतकरी तांकां माफ करचे ना. कारण सहकारी साखर कारखाना तयार करपा खातीर शेतकऱ्याचो कोणो म्हणून तो तयार जाता. जेन्ना धरण बांदलें तेन्ना ह्या धरणा सकल, सांगे धरणा सकल कितलेशेच लोकांक जमनी दिले गेल्या. त्यो मागीर काँग्रेसच्या हातूंत डिस्ट्रिब्युशन सुद्दां जावना, त्यो तश्योच दवरल्यो कुट्टी घेवपा खातीर. हजारो एकर जमीन थंय शेतकऱ्यांक दिल्ली. त्यो जमनी आतां दिता म्हणून आयकले हांवें, अजून पसून दिवना. आणि हे सगळे सारासार विचार केले नंतर जे प्रोजेक्ट गोंयांत आयले ते मगो पक्षाच्या कारकिर्दीत आयले आणि फक्त वयर मलमपट्टी करपाचें काम केल्लें आसा. मलमपट्टी करता आसतना कितें कितें मुखार जालां हें सगळें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. आणि म्हजो एकूच मतदारांक, लोकांक, सगळे जे मोठे लोक आसा, बिजनेसमॅन आसा, की परत एकदां हे सगळे मगो पक्षाच्या हाता सकल येवपा खातीर प्रत्येकान मनापासून काम करपाची आवश्यकता आसा. आणि त्या खातीर आमची एक्झिक्युटीव कमिटी येता त्या पाडव्याक ही सुरवात मोठ्या दबाज्यान करपाचें थारायलां आणि तो प्रयत्न प्रत्येक मतदारसंघात जातलो ह्या बद्दल उलो. आज आनी एक गजाल आसा. कोरोना व्हायरस सबंद भारताक पसरत आसा. आणि कालूच तुम्ही एक न्यूज आयिल्ल्या की सलमान इन गोवा विल बी देर इन द मंथ ऑफ डिसेंबर एंड. म्हाका खबर ना, युकेत काल कॅबिनेटान डिसिजन घेतलां, युके गव्हर्मेंटान, की सेकंड लॉकडावन इन युके इज टू बी कन्सिडर्ड म्हणून. जर अशी डिसिजनां युके सारको देश घेता आसत जाल्यार म्हाका दिसता तातूंत खंय तरी आमी सतर्क रावपाची आवश्यकता आसा. आनी त्या खातीर सन्मान पार्टी अंदूच्या वर्सा करचे न्हय. इतलेंच न्हय तर नरकासूर आयोजन आनी इतर गोश्टी ज्यो आसा, नरकासूर स्पर्धा बंद करच्यो. कितें मेळपाचें आसा तातूंत? हांव स्पश्ट सांगता, पणजेच्या हातूंत 6 फूट, 5 फूट, 8 फूट कितें मेळपाचें आसा नरकासूर स्पर्धा घेवन? हेचो अर्थ आमी आमच्याच पांयार फातर मारून घेता, आमी लक्षांत हाडना. आज नरकासूर स्पर्धा बंद करपाची आमकां आवश्यकता आसा. सन्मान पार्टी बंद करपाची आवश्यकता आसा. कारण यंग जनरेशन जें आसा तांकां लक्षांत उरना. बाबा सोशल डिस्टन्सींग दवरपाक जाय, बाकीच्यो गोश्टी पाळपाक जाय, ह्यो प्रत्येकान फॉलो करपाची आवश्यकता आसा. आणि ह्यो गोश्टी जर फॉलो जातले आसत आपल्या रेव्हेन्यू मेळटा, गोवा गव्हर्मेंटाक रेव्हेन्यू मेळटा म्हणून ह्यो गोश्टी फॉलो करप ना.
10वी 11वी 12वी तुवें चालू केली, आमी तुमचे बरोबर आसा, पण सोशल डिस्टन्सिंग दवरून ही स्कुलां चालू जावपाक जाय जश्यो एग्जामी जाल्यो. पूण ज्या कडेन तुमी कित्याक करता थंय आमी तुमचे बरोबर. कारण सन्मान पार्टी आणि रेव पार्टी ह्यातूंतल्यान बरें कांय उत्पन्न जावचें ना. नरकासूर स्पर्धेंत बरें कांय उत्पन्न जावचें ना. ह्यातून नकारात्मक गोष्टीच घडत वतल्यो आनी त्यो कंट्रोल करपाक ह्या सरकाराक जर कळना आसत जाल्यार हें सरकार कित्याक हाचेर ताणें विचार करपाचो आसा. आनी अश्यो स्पर्धा मोगो पक्षाच्या कारकिर्दींत केन्ना जावना. काँग्रेस आयलो आनी असल्यो गोश्टी घडपाक लागले. हे नरकासूर तयार जाले. नाजाल्यार पयलीं मोगो पक्षाच्या कारकिर्दींत हे नरकासूर नाशिल्ले. कोण तरी घरा कडेन नरकासुराचो वध करतालो, पूण काँग्रेसीन खरें नरकासूर तयार केलें. हांव आरोप करता, काँग्रेसीन खरें नरकासूर तयार केलें आनी त्या खातीर हे नरकासूर चड जाले. आनी तातूंतल्यान हें सगळें गोंयचें वायट जायत आसा. खातीर हे नरकासूर कोण हे काँग्रेसीन सोदपाची गरज आसा, भारतीय जनता पक्षान सोदपाची गरज आसा. भारतीय जनता पक्ष आपूण म्हणटा वेगळो पक्ष आनी करता सगळीं नाटकां काँग्रेसीची. तीच प्रॉम्प्ट करून घेता आनी भितरल्यान नाटकां करता. म्हणजे ह्यो सगळ्यो गोश्टीचो सारासार विचार केल्या नंतर म्हाका दिसता गोंयकारांक पर्याय ना. गोंयकाराचो ह्या मातयेंतलो पक्ष मोगो पक्ष आसा, ताणें सगळे गोंयच्या लोकांक हातभार लायला, हातान हात घालून दिला. आनी तो परत जर आयलो जाल्यार ह्यो ज्यो योजना बंद पडल्या किंवा शेतकऱ्यांक आदार दिवपाचो किंवा इतर लाडली लक्ष्मी सारकी योजना तुमी बंद उडयली. माननीय मनोहर पर्रीकरान त्या वेळार खूब विचार करून ही योजना घेतली. आज जवळ जवळ 11,000 अर्ज प्रलंबीत आसा पयशे ना म्हणून. त्यातून आता तुम्ही पैसे ना म्हणून 3 लाख केले, ते करा तुम्ही. त्यांना आम्ही म्हणिल्लें की ज्यांच्याकडे पैसे आसा तांकां तुम्ही 1 लाख कशें दिता काय म्हणून लग्न जालें म्हणून. पूण तो हक्क, बायलेचो हक्क, चलयेचो हक्क अशें म्हाका सांगलें गेलें. आनी त्या खातीर आतां 3 लाख आतां जाले जालें बरें आसा, करा तुमी 3 लाख करा किंवा सगळ्यांक दिया. आमकां ताजें हें ना, पूण दिता जाल्यार ते सारकें दिया. 11,000 प्रलंबीत आसा. 3 वर्सां तुमी आजून लग्न जाल्ले बायलो भुरगीं जालीं पूण तांकां आजून पयशे मेळना. अशी परिस्थिती तुमी निर्माण कित्याक केल्या? कारण तुमी ह्यो गोश्टी तयार केल्यो, त्या खातीर तुमचे खातीर जालें. कालची गजाल घेया, कोरोना व्हायरसाचेर अकस्मात दोतोरांक जे हॉटेलां दिल्लीं, नर्सिंगची हॉटेलां बंद करतात. विचारूच करना. एका वटेन 6-7 मनीस दिसाक मरता आनी दुसरे वटेन तांचे जे सोयी जी तुमी दिल्या कोण थंय काम करपाक तयार नासता. हांवूय कोवीड पेशंट आशिल्लो. हांव ज्या कडेन राविल्लो हॉस्पिटलाक थंय सगळे केरलायट नर्सीस आनी ब्रदर्स आशिल्ले. आमचे गोंयचे कोण ना. आमी लक्षांत घेवपाक जाय. आनी अशे वेळार आमचे दोतोर जर खंयी काम करता, नर्सी जर काम करता, तांकां सोय दिवचे पेक्षा तुमी तांची सोयीच बंद करता. म्हणजे तुमच्यात एकवाच्यता ना. हांवें पयलींच म्हटलां, तुमच्या मंत्र्या मदीं एकवाच्यता ना. मुख्यमंत्री आनी मंत्री कितें करता हें एकामेकाक खबर नासता. अशी परिस्थिती जेन्ना येता तेन्ना म्हाका दिसता सबंद गोंयच्या लोकांनी परत विचार करपाक जाय. 2022 म्हणजे सादारण 1.5 वर्स सुद्दां उरूना. 1 वर्स 4 म्हयने उरल्या आनी ह्या 1 वर्स 4 म्हयन्यांत लोकांनी सारासार विचार करपाची आवश्यकता आसा. आनी योग्य पक्ष जो खरेंच गोंयकारा खातीर काम करतलो ताका निवडून दिवपाची आवश्यकता आसा. एज्युकेशनाक सुद्दां जर पळयत जाल्यार एज्युकेशन झोन इम्प्रुवमेंट इन गोवा आफ्टर लिबरेशन जर कोणी केलो आसत तो मोगो पक्षान केलो. तुम्ही खंयचेय कॉलेज काडा, गोवा इंजिनियरींग काडा, पॉलिटेक्नीक कॉलेजीस काडा किंवा जी बरी बरी कॉलेजां जाली ती काडा, ती सगळी त्या वेळार तयार करची पडटा. हें प्रत्येकान लक्षांत दवरपाक जाय. फार्मसी कॉलेज आसा ही सगळी म्हणजे विदीन 2 इयर्स 1963 पर्यंत हे सगळ्यो सुखसोयी गोंयांत तयार जाल्यो. कित्याक जाल्यो? ह्यो अशी जर योजना तयार केल्यो जाल्यार आनी कितलीशीं 2 तरी धरणां जावपाक जाय आशिल्लीं. आज उदका जी बाराबारी जाल्ल्या इट इज ओन्ली बिकॉज ऑफ दॅट. सर तुम्ही आरोग्य मंत्र्यान सांगले की आरोग्य मंत्र्यान म्हणल्यार की गोंयांत सेकंड वेव येवपाक शकता नोव्हेंबरान. तेन्ना काळजी घेवपाक जाय म्हणून आरोग्य मंत्री सांगता आनी दुसरे वटेन दुसरे मिनिस्टर सांगता की आमी सन्मान करता म्हणून. सो इज वॉट हांव म्हणटा की सन्मान आनी नरकासूर
हांकां कोणी जर इम्पॉर्टंट दिसता आसत जाल्यार फुडली 2022ची निवडणूक ही तुमच्या आमच्या हातांत आसा. अशा लोकांक घरा धाडपाची आवश्यकता आसा. सन्मानाक आनी नरकासुरांक जो इम्पॉर्टंट दिता त्या लोकांक घरा धाडपाची आवश्यकता. कोळशाक जो इम्पॉर्टन्स दिता ताका घरा धाडपाची आवश्यकता. हांव स्पश्ट म्हणटा. आनी कोळशाक इम्पॉर्टन्स कोणी दिला? भारतीय जनता पक्षान आनी काँग्रेसीन दिला. आज काँग्रेस थंय नाचून कितें हांव आरोप करता तांचेर. कारण 2011 UPA गव्हर्मेंट आशिल्लें सेंट्रलाक तांणी हो प्रोजेक्ट एप्रूव केलो. 2011 भारतीय जनता NDA गव्हर्मेंट 2014 आयला आनी आज इम्प्लिमेंटेशन हें गव्हर्मेंट करता. म्हणजे ह्यांची तितलीच ताका. तशीच म्हादयचें काम चालू करपाक पयलें पत्र 2007 काँग्रेस गव्हर्मेंटान दिलें. वीच वी ऑब्जेक्टेड मगो पक्षा. पूण आमकां हेंच रोलूच चड नाशिल्लो. आनी त्या नंतर आतां भारतीय जनता पक्षान तांकां हातभार केलो. ते सांगू सुप्रीम कोर्ट आसा. तिनूय कडेन जर भारतीय जनता पक्षाची गव्हर्मेंट आसा, कर्नाटका भारतीय जनता पक्ष आसा, NDA म्हणून दिल्ली गव्हर्मेंट आसा आनी गोंयांत गव्हर्मेंट आसा, जाल्यार हे कित्याक सुटना प्रश्न? हो प्रश्न बसून सुटोवपा जाता. पूण तें करपाचें ना. सगळें सुप्रीम कोर्टाचेर. कारण तातूंत भितरल्यान उदक उरता. ह्या खातीर ह्यो गोश्टी आसा. आनी ह्या खातीर ताणें जें कितें उलयलां ताच्या हातूंत जर पळयल्यार ताचे कडेन एकूय काम हातूंत जावचें ना ह्या उरल्या तेज्या. सो तुम्ही फुडल्या इलेक्शनाक तुम्ही अलायन्स करपाक रेडी आहा? ओपन ऑप्शन्स नाही, एलायन्सा विशीं आमी विचारूच करूना. आमी इतलेंच थारायलां, आमकां जर सगळ्या गोंयच्या प्रस्थापीत कम्युनिटीनी आमकां जर ह्या फावटी हातभार लायलो. कारण मगो पक्ष विशीं 17 वर्सां काम केल्लें तांकां सगळ्यांक खबर आसा गोंयच्या लोकांचें उलयता. आनी जे गोंयांत आयले, स्वतंत्र जावन आयले, 1990 पर्यंत जे गोंयांत आयले, तांकां सगळ्यांक गोंयांत कोणी बरें काम केलां हें पूर्ण खबर आसा. आनी त्या खातीरूच हांव लोकां कडेन कळकळीची विनंती करता की ह्या फावटी विचार करा. कारण शेवट हें लोकांनी डिसायड करपाक जाय. कितें बरें आनी कितें वायट हें लोकांच्या मनांतल्यान येवपाक जाय. तेन्नाच ह्यो गोश्टी सगळ्यो सुदारूंक शकता आनी ताचेर उपाय आयोजन जावंक शकता. ना जाल्यार जावचें ना. आतांच पळय कोण खंयच्या पक्षांत आशिल्ले एकाच दिसान उडयो मारपाक लागले. तर कोल एज्युकेशनाक MGP आनी काँग्रेस जे गो फॉर्ड आनी काँग्रेस MGP दिसोंकूच ना थंय खंय फॉर द कोल एज्युकेशन. नाही काँग्रेस आमी ना म्हणजे कितें? आमी कशें वतले तांचे बरोबर? केलांय तांणीच. काँग्रेसीनूच हें कोल हें केलां. डबल ट्रॅक जो पास केला, बरोबर नासले तुमी. कोल केला, डबल ट्रॅक जो केला तो काँग्रेसीन केला. इम्प्लिमेंट भारतीय जनता पक्ष. कशें वतले तांचे बरोबर? पण लोकां बरोबर लोकां बरोबर आमी आसा. कोणी सांगता आमी लोकां बरोबर? तुमचे खातीर फुडली इलेक्शनां वी आर विथ पीपल. हांवें पयलींच सांगलां. आतां आजचो स्टेटमेंट निलेश काब्रालाचो कितें आसा? वी वील नॉट अलाव मोर दॅन 12.15 मिलियन टन्स टू कम टू द अनपिरी म्हणटा. फुडल्या एज्युकेशनाक हांव चॅलेंज मारता ताका. तुम्ही फुडल्या एज्युकेशनाक लोकां बरोबर आसतले. आमी सदांच आसा लोकां बरोबर. फक्त आमी झेंडा घेवन वचूं शकना. खुबशे लोक झेंडा घेवन येवनाका म्हूण सांगता. आमी वी डोंट वॉन्ट टू गो. पण वी MGP डोंट वॉन्ट असले पब्लिसिटी. वी वॉन्ट अ मॅटर टू बी रिझॉल्व. पण MGP असले थंयचा डेफिनेटली आमचे लोक आसता. तुमचे खातीर ऑफकोर्स आमी वी गॉट अ व्हेरी गुड रिलेशन विथ अदर हे कम्युनिटी अँड वी वील गो टू दॅम. आमी बरे दोतोर, बरे एडवोकेट्स, बरे इंजिनियर त्या समाजातले काडटाले आनी तांकां सांगताले तुमी फुडें सरा. बिकॉज वी आर कॅपेबल. आनी बरे सोशल वर्कर आसा तांच्या समाजात. भरपूर सोशल वर्कर आसा. वी वील आज देम तुमचे कॅन्डिडेट घाला. वी वील सपोर्ट. तुम्ही Alliance at this moment we have not decided. We have decided to go each and every constituency in Goa, having well equipped आमचे जे कार्यकर्ते आसा तांकां घेवन आनी तांचे हे घेवन तांचे कॉपरेशन घेवन आमी 40 आनी तेच सांगता न्ही तो कम्युनिटीचेर उलयतालो. वी वील हॅव गूड पीपल फ्रॉम ईच कम्युनिटी. सांगलें न्ही. वी वील हॅव गूड एज्युकेटेड पीपल, बरे बिजनेसमॅन, बरे काम करपी सोशल वर्कर, असे खूब लोक आसा.
आतां तांकां लोकांनी वोट मारपाक लोकांचें कशें आसा त्या वेळार कितें तरी पळयता आनी करता तें करपाक जायना तें केल्यार आमी फाटीं पडटात पूण कामा बाबतींत 17 वर्सां राज्य केल्लें मगो पक्षा कंपॅरिजन करा काँग्रेसीचें कंपॅरिजन करा आनी आतां भारतीय जनता पक्षाचें इन ऑलवेज आनी मुखार सर दुसरे पार्टी तुमकां एप्रोच बी जाल्या सद्याक कोण अजून वचून त्या लेवलाक एप्रोच टू अदर पार्टीज बी अशें कांय वचना आनी एट दीस मोमेंट तशें जायना कोण येवंक ना तुमकां एप्रोच पण किरण पयलो वयच्या पयले किरण कांदोळकार तुमकां मेळोन ना घेयले तशें मेळपाक म्हाका खूब येता पूण हांवें आतांच पयलीं सांगलां की वेदर वी शाल अगेन स्टार्ट सेम प्रोसिजर वीच वॉज डन बाय काँग्रेसीन मगो पक्षाचे उमेदवार आमदार घेवपाक लागलो भारतीय जनता पक्ष आतां मगो पक्षाचेय घेता काँग्रेसीचेय घेता हेंच आमी परत करपाचें काय कितें हो म्हजो विचार आनी हेंच लोकांक जाय काय कितें हें लोकांनी विचार करपाक जाय सर पण गोंयांत ओपोजिशनाची युनिटी कित्याक ना इट इज ऑल कायंड ऑफ स्विच ऑन स्विच ऑफ ऑपोजिशनाची युनिटी ना ते म्हणजे ऑपोजिशनात काही पक्ष असे आसा की तेच करता आनी तेच रस्त्यार त्या खातीर unity. प्रफुल्ल पटेल येयल्लो पळय. सो आय कॅन यू जस्ट एलॅबोरेट ऑन दॅट नाही सांगू मरे आता फॉर एक्झाम्पल UPA गव्हर्मेंटान हो डबल ट्रॅक काडलो कोळसो गोंयांत येवपा खातीर काडलो आज रस्त्यार कोण उतरल्या सो तांचे बरोबर म्हादय दुसरो विशय म्हादयांक काबार करपाक जितली भारतीय जनता पक्ष आसा तितलोच काँग्रेस आसा आतां ह्या लोकां बरोबर परत आमी आंदोलनां वचपाचें काय कितें गदागदाची फाल्यां सकाळीं जर प्रत्येकाक 16 सीट दिले जाल्यार परत परिस्थिती अशीच जातली कोणाला तरी सपोर्ट कम करचें पडटा कितें त्या खातीर आतां ह्या वेळार तरी लोकांनी गोंयच्यांनी जागृताय जावचें एक तर मगो पक्षाक पूर्ण पाठिंबो दिवन मगो पक्षाक निवडून हाडचो नाजाल्यार बाकीच्या पक्षांक तरी सारकें निवडून हाडचो मगो ही तिसरी शक्ती म्हणून तांकांच आमी जें दिसता थर्ड एक हे म्हणून थर्ड फ्रंट डेफिनेटली स्त्री शक्ती थर्ड शक्ती म्हणून थर्ड तिसरी शक्ती म्हणटा मगो तुम्ही म्हणटा बीजेपी नाका काँग्रेस नाका लक्षात येता मगो पक्षान केल्लें काम लोकांच्या मनात अजून आसा जागृताय नाशिल्ल्या कारणान मगो पक्ष फाटीं पडलो आनी मगो पक्षाचे काही लिडर आनी आमदार पक्षान निवडून येवन पक्ष सोडून गेल्ल्यान मगो पक्षाचे म्हणजे मगो पक्ष जो आसा तो खंय तरी हारलो पूण हाचो असो अर्थ न्हय लोकांच्या मनात मगो पक्ष ना आतां लोकांनी जर ठरयलें तिसऱ्या शक्तीपेक्षा पावरफूल मगो पक्ष जावंक शकता आनी त्या खातीरूच हांवें पयलींच म्हणलें सगळ्या कम्युनिटीनी गोंयच्या एकठांय येवन कोणी बरें काम केलां हें पयलीं पळोवपाक जाय सर पयर प्रफुल्ल पटेल येयल्लो ताणें म्हणलें काँग्रेसी कडेन बीजेपी कडेन अलायन्स करचें लायक मार्टी म्हाका काल जी गजाल कळ्ळ्या ताजेर हांव एकूच सुतोव्याच करता हे जे 12 मनीस खंय खंय गेल्या दुसऱ्या पक्षांत ते परत येता आनी ते खंय ह्या पक्षांनी कितें जाता कालची गजाल हेंच गोंयांत करपाचें काय कितें हो म्हजो तुमकां प्रश्न हेंच चालू दवरपाचें गोंयांत हे जे 12 आमचे मगो पक्षांतल्यान काँग्रेसींतल्यान जे गेल्या ते खंय हांचे कडेन उलोवपाक आयिल्ले आनी हे सगळे आतां खंय तरी वचपाचें ठरता खंय 19 जाण आसा मागीर आतां हेंच आमी गोंयांत करीत रावपाचें म्हजो होच प्रश्न आहा गोंयकारांक खरें जर तुमी खरे मानाचे गोंयकार आसा म्हजो प्रश्न सबंद गोंयकारांक जो मागीर गोंया भायल्यान दुसरे स्टेटींत आयिल्ले त्या मनशाक सुद्दां की हेंच तुमी करतले काय कितें गोंयांत हो म्हजो प्रश्न 12 जाण आहा ते गव्हर्मेंट उडोवंक सोदतात आज गव्हर्मेंटाचेर हांव म्हाका कितें पडना हेच सगळ्यात हांव ना तातूंत असले हातूंत हांव ना म्हणजे हांव स्पश्ट सांगता पूण जे 12 जाण आतां वचपाक सोदता ते 19 जाण मेळून वचपाक सोदता म्हाका कालची 19 जाण भायर सरले 19 जाण भायर सरता की ना ते हांव ना पळय बारा येतले कितें म्हणजे ह्यो न्यूज कोण पिकयता ह्यो न्यूज कोण पिकयता अशे लिडर न्यूज कशें पिकयता सर हेच तुम्ही आता सांगले ते आणि दिगंबर कामत आणि शरद पवार हांची भेट केलेली दिसता तुमकां नाही हांवें सर मस्त जे पार्टी अशें सोदता ते खंय हे 12 आनी कोण जे येता तांकां घेवपाक फुडें जालें तुमचे ही न्यूज म्हणणे म्हाका सगळ्या पक्षाचे जे बंडखोर आसा ते नाराज
आनी एकत्र येवन दुसरो पक्ष करपाक दुसरे पक्ष होता किंवा ते दुसरे पक्षात होता अशी एक सुतोवाच काल पवार साहेब आयले नंतर कळ्ळें इज अ जेंटलमॅन आय गॉट हाय रिगार्ड्स अबाउट असले पार्टी वांगडा अलायन्स तुमी करचे ना नाही आम्ही असे करता थंय कोणा बरोबर करचे ना हे जे असले करता हे घाण सगळी ही घाण घेऊन आम्ही परत म्हणजे वचपाचे. बीजेपी आणि काँग्रेस तुमी अलायन्स ते आसचे केन्नाच रावचे ना तुम्ही आम्ही जे तुम्ही एक पेडण्या उमेदवार दिलो फाटल्या फावटी ताका निवडून आलो आमकां खबर आशिल्लें 7 पार्टी त्यांनी सोडिल्ल्यो तरी आसतना आमच्या काही कार्यकर्त्यांनी आणि एक्झिक्युटिव्ह कमिटी मेंबरान ताका तिकीट दिली ती दिली आणि ताणें आमकां सोडलो न्हय हो सो तुमी डिस्क्वॉलिफिकेशन जाल्लें disqualification is in the Supreme Court. I can't talk on it at this stage, but it may come within another 10 days. कॅसिनोचेर स्टँड तुमचो कसो कॅसिनो हांगा आयिल्लो आसा कॅसिनो खातीर मोपा एअरपोर्टा कडेन तांणी जमीन घेतल्या फुडलें काम तेंचें चालू आसा तो पर्यंत तांकां हातभार लावचो असो म्हाकाय दिसता कारण ते सगळे गुंडाळून तांकां धाडचे ते एक करीत अशें कारण थंय तांकां जमनी दिल्या म्हाज्या वैदिकान आनी तांचे सगळे प्रोजेक्ट जो आसा कॅसिनोचो हो थंय मोपात देखून वता अशी न्यूज आसा आनी तो पर्यंत तरी तांकां कोण काडूंक शकना आनी तांकां एनओसी दिल्ली आसा ट्रेड टॅक्सून आजून पीओसीसी बीन तांकां इश्यू करूंकूच ना तांचो इश्यू कॉर्पोरेशन सिटी ऑफ पणजी हय तो मुख्यमंत्र्या कडेन डिस्कस करून आपूण ट्रेड लायसन्स रवी नाईक एक स्टेटमेंट केला की फोंड्या सगळे ट्रिटमेंट प्लांटान परत भ्रष्टाचार जाला तेन्ना तुमी नाही खंयचोय गोंयचो जर प्रोजेक्ट काडत जाल्यार सुदीन देवळीकार आसतलो त्यानंतर मोठे प्रोजेक्ट खंयचे ना आणि तो जे कितें पळय 595 कोटी रुपये मोडले म्हणटा पळय तर त्या प्रोजेक्टान त्याची सगळी ती अर्धवट म्हायती कितें पयलीं म्हणजे म्युन्सिपाल्टीन जी एनओसी आमकां दिल्ली ती म्युन्सिपाल्टीनूच विड्रॉ केली एक कुर्टी पंचायतीन जी प्रांता एनओसी दिल्ली ती कुर्टी पंचायतीनूच एका वर्सान विड्रॉ केली हे कित्याक ताचेर ताणें खर्ची विचार कर कारण हे दोनूय ताजे हातूंतले एनजीटी कडच्यान आमचे प्लांट पूण ताणें जी पळय एक्वायर करुना नासतना प्लांट केल्या हें रॉंग ताजें ताणें येवचे सगळे मालकी हक्क सिवरेज डिपार्टमेंटा कडेन आहा एनजीटीन हे प्रोजेक्ट पास केल्या हायकोर्टान तांकां एनओसी दिल्या तरी आसतना कोणाकूय जर इन्क्वायरी करपाक जाय जाल्यार ते सगळे बाबा म्युन्सिपाल्टीन कित्याक तेच्या फाटल्यान कोण आशिल्लो तोही काडपाक जाय म्युन्सिपाल्टीच्या फाटल्यान कोण एनजीटी कंप्लेनी केल्यो ताच्या फाटल्यान कोण आशिल्लो तेंय काडपाक जाय त्यानंतर हायकोर्टांत केसी घातल्यो त्याच्या फाटल्यान कोण पॉलिटिशियन आशिल्लो तेंय काडपाक जाय इन्क्वायरी करतलो जाल्यार फक्त ते कितले पयशे आनी पयशे 594 काडना आनीकूय इन्क्वायरी खूब करपाक जाता PS कॉलेजीची गव्हर्मेंटाची जमीन आनी ते जे टुरिजम डिपार्टमेंटाचे मोठे मार्केट कॉम्प्लेक्स आसा तो कसो दिलो ताका ताची इन्क्वायरी जावपाक जाय ती मोठी हें आसा हें ते जवळ जवळ म्हाका दिसता तो 80-90 कोटीचो व्हॅल्यू आसा ताका PS कॉलेजीचे ते कशें दिलें आनी थंय ताणें आपलें नांव कशें दिलें हाची इन्क्वायरी करपाक जाय फक्त एकूच इन्क्वायरी करून उपयोग ना हांवें 100 फावटी म्हटलें पूण ताका इम्पॉर्टन्स दिना की हांव आमदार जावचे पयलीं म्हजी बॅलन्स शीट पळया आनी अशें जे कोण कितें उलयता पळय आमदार जावचे पयलीं तांची बॅलन्स शीट पळया आनी कोण कितें करता हें ताजे वयल्यान ती स्कॅम ते PS कॉलेज बिगेस्ट ती जमीन सगळी सरकाराची एक जमीन मोल्लादीची ती कशी मेळ्ळी ताची इन्क्वायरी करपाक जाय ती एकूच इन्क्वायरी अशें खूब आसा फोंड्या एकूच इन्क्वायरी करून उपयोग ना खूब इन्क्वायरी करपाक जाय गोंयभर आसा फोंड्यातूच कित्याक गोंयभर सिवरेज इज डुईंग ऑल ओवर गोवा गोंयभर तो फोंड्यात कित्याक मागता तो ताणें सगळें मागता तो हरशीं लिडर म्हणटा ताणें सगळे कडेन मागता आनी हांव अपोज ना ताका ताणें करचें हांवें फाटल्याय फावटी म्हटलां की सगळ्यांची इन्क्वायरी करची त्या शिवाय जे आमदार जावचे पयलीं आसा पळय तांच्यो बॅलन्स शीट करच्यो तेन्ना तुजी इन्कम कितें आशिल्ली ती पळोवची आनी आतां आमदार जाले नंतर त्या मनशाची इन्कम म्हजी हांव आमदार पयलीं आसतना कितें इन्कम आशिल्ली आनी आतां आमदार जाले नंतर कितें आसा म्हजे कडेन आसा तें पळोवचें म्हणजे कळटलें कोण करप्ट आनी कोण ना ही इन्क्वायरी केल्या पुरो सर एक लास्ट प्रश्न रिपोर्ट आसा पळय न्ही तो फेब्रुवारी पर्यंत जातलो म्हणून कावन्सिलर म्हणटा कितें म्हणटा कितें
जुवारी पुलाक काही गोष्टी चायनीज हे आशिल्ले केबल्स बी त्यो जर तांणी दुसरे कडच्यान प्रोक्यूर करत जाल्यार ह्यो गोष्टी शक्य आसा नाजाल्यार अशक्य आसा आनी दुसरें एक्विशनाचे लास्ट जे एवॉर्ड आसा तो जावन आशिल्लो आनी तो एवॉर्ड जावपाक जाय ती जमीन ताब्यात घेवपाक जाय आनी त्या जमनीत रस्तो जावपाक जाय ते गोश्टी जाता आतां 4 लेन जावं शकता 4 लेन जो आसा तो जावं शकता प्रोवायडेड ते केबल्स मेळ्ळे सर एक सध्या मोल्या जो इलेक्ट्रिसिटीचो इश्यू चालू आसा तेंचेर एमजीचो कितें स्टँड सी मगो पक्षान फाटल्या एका म्हयने पयलीं गव्हर्नर ऑफ गोवा स्पीकर ऑफ गोवा आनी खुद्द मुख्यमंत्र्याक पत्र केलें की 5 दिसांची असेंब्ली घेवची आनी तातूंत हो जो पावर डिपार्टमेंटाचो मोदीचो अभयारण्यांतलो प्रॉब्लेम आसा हायवेचो प्रॉब्लेम आसा म्हादय रिवरचो आसा आनी सगळ्यांत म्हत्वाचो प्रॉब्लेम जो आसा तो कोवीड-19 आनी फायनान्स हे सगळे विशय वोटींग घेनासतना आमी हांगा डिस्कस करया म्हणून ते कित्याक कारण ह्या